आज एक दुर्घटना घडली आमच्या जीपीएस पर्या स्कुलान आणि आमचे एक ल्हान चली भुरगें स्टुडंट आमचे शिवण्या ताका ताचे तकलेर फॅन पडून ताजो देवाचे कृपेन मेजर ताका कॅलेमिटी जावना पूण ताजो कान कट जावन ताका खूब स्टिचेस पडले ताका इमर्जन्सी हॉस्पिटलान व्हरचें पडलें आनी देवाचे कृपेन ते स्टेबल आसा पण ह्यो अश्यो घटना असल्या कारणां खातीर जावच्यो न्हय म्हणून आमी आमचो प्रयत्न आसतलो आमच्या सरकाराचो प्रयत्न आसतलो की जी स्कुलां ऑलरेडी हांव इंजिनियरा कडेन उलयल्लें आसा त्या ऑथॉरिटीजा कडेन उलयल्लें आसा की जी स्कुलां आमची आसा चडशीं स्कुलां आमी सगळीं रिपेर एंड रेनोवेशनाक घेतलां आनी हेंय बी जीपीएस पर्याचें स्कूल ऑलरेडी ताची वर्क ऑर्डर मेळिल्ली आसा फुडल्या आठवड्यात ताचें काम सुरू जावपाचें आसा फाटल्या दिसांनी मॉन्सूनाच्या टायमार फक्त त्या स्कुलाचें रुफींग वर्क जालां पण ती फायल हांवें ऑलरेडी क्लियर करून ताका वर्क ऑर्डर मेळून आतां फुडल्या थोड्या दिसांनी ताचें काम सुरू जातलें आनी फूल रिपेर रेनोवेशन टॉयलेट ब्लॉक कंपाऊंड वॉल जें कितें जाय त्या स्कुलाक तें सगळें त्या एस्टिमेटान आसा आनी ड्रिंकींग वॉटर फेसिलिटी जें कितें पळय रिक्वायरमेंट आसा बेजीक रिक्वायरमेंट आसा एक स्कुलाचो तें करून दिवपाचें म्हजें कर्तव्य आमच्या सरकाराचें कर्तव्य आनी तें आमी करतले आनी हांव ऑलरेडी इंजिनियराक सांगिल्लें आसा फाटल्याच दिसांनी थोडेच दीस पयलीं हांव घोटेली स्कुलान गेल्लें थंय जें कितें काम चालू आसा त्या स्कुलान हांव त्या इंजिनियराक आपोवन म्हाका पळय कितें मातशें दिसलें की बाबा त्या इंजिनियराकय आपयल्लें कॉन्ट्रॅक्टराकूय आपयल्लें म्हाका जें कितें दिशिल्लें ती कॉन्ट्रॅक्टरान मातशें काम सारकें करूं नाशिल्लें तांकांय आपोवन हांवें सांगलां की काम अप टू द मार्क जावपाक जाय जशें तुमकां पळय काम मेळटा तशें बऱ्या स्टँडर्डान नॉट सबस्टँडर्ड वर्क वोंट बी टॉलरेटेड आनी सारकें पळय तुमकां जशें कॉन्ट्रॅक्ट मेळटा कितें स्कोप ऑफ वर्क आसा तें तुमी बरे भशेन काम करून दिवपाक जाय म्हणून हांवें प्रत्येक इंजिनियराकय सांगलां आनी प्रत्येक कॉन्ट्रॅक्टराकय सांगलां आनी मुवींग ऑन फ्रॉम नाव ऑन जी कितें कामां लास्ट 3 वर्सां जी आमी कामां सुरू आसा आमचे पर्या मतदारसंघान हांव प्रत्येक त्या विजीट ती अंगणवाडी आसूनी ते स्कूल आसूनी की दुसरो खंयचे रस्ते आसूनी की खंयची कलवटां आसूनी की खंयचे प्रत्येक कडेन हांव कामां पळय खंय सुरू आसा थंय हांव पर्सनली विजीट करतलें टू सी द स्टँडर्ड ऑफ द वर्क दॅट इज गोईंग ऑन आनी सब स्टँडर्ड वर्क वोंट बी टॉलरेटेड म्हणटकच ही म्हजी मागणी आमच्या सगळ्या इंजिनियरां कडेनय आनी कॉन्ट्रॅक्टरां कडेनय की तुमी जें तुमकां काम मेळटा तें बरे भशेन प्रामाणीकपणान तुमी काम करात आनी कित्याक आमी जे लोक आमकां आमचेर विश्वास दवरून आमकां निवडून हाडटात आनी आमी जे विश्वास आमच्या लोकांक दितात आनी आश्वासन दितात आनी भारतीय जनता पार्टी अशी पार्टी की आमी लोकां पर्यंत वतात अंत्योदय तत्व पर्यंत आमी काम करतात आनी जें आमचें काम आसा आमचे प्रत्येक मनशा पर्यंत पावपाक जाय जे कितें हे बेजीक फेसिलिटीज आसा ती उदकाची आसूनी रस्त्याची आसूनी की रिपेर कामां आसूनी अंगणवाडी स्कुलां आसूनी जी गव्हर्मेंट स्कुलां बिल्डिंग्स आसा ती आमचे प्रयत्न आसतले बरेपैकी क्लीन एनवायरमेंट बरेपैकी टॉयलेट्स बरेपैकी फेसिलिटीज हे आमचे भुरग्यांक दिवपाचे म्हजें कर्तव्य फ्रॉम डे 1 आसा आनी ताजे फॉलोअप घेवपाचे म्हजें आतां काम आनी हांव पळयतलें की अशी ही दुर्घटना ही परत खंयच्याच आमच्या स्कुलान आनी खंयच्याच भागान सत्तरीन जावपाची ना म्हणून हांव हें आश्वासन आमच्या लोकांक दिवपाक सोदतां आनी आमचे कॉन्ट्रॅक्टराकय आनी इंजिनियराकय सांगपाक सोदतां की बरेपैकी तुमी प्रामाणीकपणान काम करात म्हणटकच आमचो जो विश्वास आसा लोकांचो आमच्या गव्हर्मेंटाचेर आमचेर तो तुटपाक जायना आनी परत एकदां हांव दिलगिरी व्यक्त करता माफी मागता आमचे शिवण्या आनी तांचे फॅमिलीचेर की ह्या अशा कारणां खातीर तांकां आज खूब त्रास जालो आनी देवाचे कृपेन आमचे चली साल्वार जावन बरेपैकी घरा गेले म्हणटकच देवाचे कृपेन ते सेफली घरा पावले बिकॉज हे परत जावचें न्हय म्हणून हांव
सरकारा वटेनूय बी हांव तांकां सांगपाक सोदतां की हें परत ही घटना घडपाना आमच्या सत्तरी भागान आनी जे कितें कामां आसा चालू ती बरेपैकी पूर्ण जातली. देव बरें करूं.